इश्टानो, हे गोबी मंचुरियन पळोवन तुमकां रूच येयली कितें? हय तर आयज आमी गोबी मंचुरियन कशें करता पळय तें शिकतली। बी जाता तितले घरा कडेन वस्तू आसा ते वापरून। तर चला सुरवात करूया। पण तेच्या पयलीं तुमी आमच्या चॅनलाक सबस्क्राइब कराना। सगळ्यात पयलीं हे कायलीन हांवें इल्लें तेल घातलेलें आसा आनी बारीक चिरून कॅप्सिकम घेतलेली आसा। ताच्या उपरांत हांगासर 2 बारीक चिरलेल्यो हरव्यो मिरसांगो घालून घेता। तिखसाण मातशी येवपाक जाय न्हू ह्या गोबी मंचुरियनान। आतां हांव ह्यो दोनूय म्हटल्यार कॅप्सिकम आनी मिरसांग आसा ती मातशी तळसून घेता। जशी कॅप्सिकम आनी मिरसांग तळसून जाली काय ताचो कलर चेंज जातलो। तुम्ही पळोवंक शकता की हाचो कलर चेंज जाल्लो आसा। हांगासर हांव ऑलमोस्ट 4 ते 5 टेबल स्पून सॉस घालून घेता। ताच्या उपरांत हांगासर हांव हॉट चिली सॉस घालून घेता। ऑलमोस्ट तुम्ही 3 नाल्यार 4 टेबल स्पून सॉस हे घालू शकता। तुमकां चड तिखटसाण जाय जाल्यार तुम्ही आनीक घाला। आमच्या घरा कडेन तीख खावपाक आवडटा म्हणून हांगासर हांवें ऑलमोस्ट 2 टेबल स्पून ग्रीन चिली सॉस घातला आनी 1 टेबल स्पून हांवें विनेगर घालून घेतला। तुम्ही जाय जाल्यार ग्रीन चिली सॉस स्किप करू शकता। आता हे सगळे सॉस आनी कॅप्सिकम आसा तो आमकां मातसो फ्राय करून घेवपाक जाय। तुमकां खबर आसा म्हाज्या चॅनलाचेर असे थोडे व्हिडिओज आसा पूण हांव खूब हार्डवर्क करता। जर तुमकां म्हजो व्हिडिओ आवडलो तर आत्ताच्या आत्ता सबस्क्राइब करा। हांगासर हांवें 1 टेबल स्पून सोया सॉस घातलेले आसा। तुम्ही पळोवंक शकता की हो कलर आसा तो कितलो बरो येयलेलो आसा पळय तो। ताच्या उपरांत तुमच्या टेस्ट प्रमाणे तुम्ही मीठ घालून घेयात। हे जर गोबी मंचुरियन तुम्ही घरा कडेन करून पळयले जाल्यार तुमकां इतलो टेस्ट आवडटलो की तुम्ही एवरी विकेंडाचेर गोबी मंचुरियन करतले। हांवें कॉर्नफ्लावर आनी उदकाची एक पेस्ट करून घेतलेली। ते पेस्ट आतां हांव हांगासर ह्या गोबी मंचुरियनाच्या ग्रेवीन घालून घेता। तुम्ही पळोवंक शकता की ही ग्रेवी कितली चेंज जाल्ली आसा पळय ती। हांवें हे फ्लॉरेट आसा ते ऑलरेडी फ्राय करून घेतलेले आसा। तुमकां जर तो व्हिडिओ पळोवपाक जाय जाल्यार कमेंट सेक्शनान आमकां कमेंट कराना। तर हांगासर ही जी ग्रेवी आसा ताच्या बरोबर हांव हे फ्लॉरेट आसा ते सगळे बरे मिक्स करून घेता। तुम्ही पळोवंक शकता की ह्याचो रंग कितलो बरो येयलेलो आसा पळय तो। आनी तुमच्या तोंडाक रूच येयली कितें हे पळोवन। जर तुमच्या तोंडाक रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्ता आमच्या चॅनलाक सबस्क्राइब करा आनी तुमच्या इश्टांक आनी तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक हो व्हिडिओ शेअर करपाक विसरूं नाका। गोबी मंचुरियन आनीक बरो दिसपाक जाय म्हणून म्हाजे कडेन इल्लीशी कोथमीर आसली ती हांवें बारीक चिरली आनी ह्या गोबी मंचुरियनान घातली। अरे तुमकां खावंक कशें दिसलें न्हू, म्हाकाय बीन खावंक कशें दिसलें। चला तर हांव वयता गोबी मंचुरियन खावपाक। तुमकां जर करपाक जाय न्हू जाल्यार आमगेर येवं नाका, घरा कडेन करून पळया आनी मागीर म्हाका कमेंट सेक्शनान सांगा की कितले बरें लागले आनी कशें लागले पळय ते। हो व्हिडिओ जाता तितलो तुमच्या इश्टांक आनी फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करा आनी विसरूं नाका म्हाज्या चॅनलाचें नांव रूच येयली।